कफरनाहूमाचे शहर त्या काळार व्हडलें शहर जावन आसलें कित्याक म्हळ्यार एका अन्य कसा बगल्यान पळय इस्रायलाच्या बगल्यान पडल्यार 3 व्हडले कॉन्टिनेंट या खंड म्हणटा हांव ते सांगता मेळटले आफ्रिका एशिया आनी युरोप देखून त्या मुखांतर लोक येता आसतना ह्या गलिलियाच्या सरोवराक ही लोक येतालो देखून ह्या शहरांत सबार लोक वस्ती करतलो देखून जेसू हांगासर येता आसतना प्रत्येक जावन तो सबार लोक ताण त्या काळार सोडवणदार येता आमकां सोडवण कोणी येता म्हणटा कोण आसलो देखून त्या काळार हांगासर सबार लोक राखून आसलो आनी हांगासर जेसून येवन पेद्रूच्या सासूमाय गुण केले घर पेद्रूच्या सासूमायेचें घर हांगासर येवन गुण केल्लें आनी जेजूचे मिसांव जाल्या उपरांत सुरविल्ल्या शतमानांनी कोणाक क्रिस्तांव म्हणून उक्त्यान पसारूंक जायनासलें कित्याक दोगदवणी आसली देखून त्या काळार हांगासर ते सुरविल्ल्या क्रिस्तांव गुप्ती मेळटाले देखून हांगासर एक इगर्ज बांदिल्ली आनी गुप्ती ते हांगा येताले मागणें करताले देखून हे पेद्रूच्या सासूमायेचें घर सुरविल्ल्या शतमानांनी एक इगर्ज जावन आसली काही ते सांगता मेळ्ळो